येवकार तुमकां आज तुमी पणजे आयला TCPच्या सकयल कितें सांगपाचें दिसता? कशें आसा मरे म्हाज्या फाटल्यान आहा ते दोन दुदी आनी सेंट्राक आमचो मोदी. ह्या दुदयांनी मरे सगळे गोंय आमचे काबार करून उडयले. कशें आसा म्हाका दिसता मरे आतां एका एक्सटेंशन दिल्लें आसा म्हणजे कोण आमच्या राजेश नायकाक ते म्हाका दिसता फुडें इलेक्शनाक बी धरपाचे विशयी ताणें तयारी करता जाल्यार खबर ना. कित्याक प्रत्येक आतां आमदार गोंयचो आपले कशें स्ट्रेंथ वाडोवपाचे गोंयांत पळय तेजेर विचार चालू आसा. म्हाका दिसता खंय बी म्हाका दिसता विश्वजीत ताका राजेश नायका मया बी दवरूंक सोदता. कित्याक बायलेक तेणें आपली एडजस्ट केली, आपूण एडजस्ट जाल्लो आसा, बापायक रिटायरमेंट घरा कडेन बसयल्लो आसा. आतां तेणी राजेश नायकाक तयार करतलो कित्याक तेणी तेच्या हातीन पोटली दिल्ली आसा कलेक्शन. आमी ताका TCP आमी म्हणटा तो टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग इनचार्ज, आमी म्हणटा ताका तो एजंट. विश्वजीत प्रताप सिंग राण्याचो तर मेन एजंट कोण आसा पळय जाल्यार राजेश नायक गोंयांत. आनी प्रत्येक डेप्युटी टावन प्लॅनर आमचे आसा पळय म्हापसा म्हण पणजे TC म्हण ते तेंचे सब एजंट. म्हणजे टोटली TCP डिपार्टमेंट आसा पळय तितून दलाल आनी एजंट भरलेले आसा. हो विश्वजीत प्रताप सिंग राणे पळय आसा न्हू, एक आमकां लागलेली वाळट ह्या गोंयांत वयता थंय पळय तेणी विध्वंस कहो केला तो. तेजे कडल्यान कसली अपेक्षा धरपाची ना. तेंचो एकच एजंडा आसा कितें राजेश नायकाचो विश्वजिताचो आमी दोगे भाऊ मिळून खाऊ. ह्या धर्तीन तेंचे गोंयांत एक हे चालू आसा. त्या धर्तीर ते वचात आसा वयता थंय विध्वंस. तुमी पळया एक खंयचो गोंयांत तेणी काणकोण ते पेडण्या पर्यंत दोंगर खंयचो दवरलेले पळय. जी जनावरां आयज गांवांत येतात ते कारणीभूत कोण? फॉरेस्ट मिनिस्टर कोण? फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे चेअरपर्सन कोण? तिची बायल मिनिस्टर कोण? विश्वजीत. हे सगळे म्हणजे मिली भगती. तेका लागून जाय हे सगळ्यांनी एक एजंडा घेतलेलो आसा कशेंय करून गोंयचो नॅचरल ब्युटी आहा पळय ती काबार करपाची आनी प्रत्येक गोंयकारांक रस्त्यार हाडपाचो. ह्यो सगळो विध्वंस आहा पळय येता त्या तुमी 10 वर्सांनी पळया. प्रत्येक गोंयकार स्वताचे फॅमिली बरोबर उदका खातीर झगडटलो, मारतले एकामेकाक. आजून गोंयकाराक सिरियसनेस कळोंक ना. खरें म्हणच्या ही लढाई एका विरेश बोरकाराची न्हू, प्रत्येक गोंयकारान रस्त्यार उतरपाक जावो. ही लढाई प्रत्येक फॅमिलीची, प्रत्येक गोंयकाराची वाड्या वाड्यान लोकांनी भायर सरपाक जाय, अवेअरनेस करपाक जावो. जेणे करून हांकां अद्दल घडयल्या शिवाय तुमी तर न्हिदात न्हू. हे तुमकां कायमचे न्हिदयतले हे प्रत्येक गोंयकारान लक्षांत धरपाक जाय.